म्हाका बळ दिता ताच्या सांगाता हांव सगळें करूंक शकता. मोगाळ भावणानो, आयज आमकां 4 गजाली पळोवंक जाय. त्यो म्हणजे देवाशी आसलेलो संबंद, आत्म्याशी आसलेलो संबंद, दुसऱ्या भावार्थ्याशी आसलेलो संबंद आनी ओन भावार्थ्याशी आसलेलो संबंद. हो संबंद दुसऱ्या तिसऱ्या कोणाचो नासून आमचो जावन आसा. ह्या सगल्यां कडेन आमचो संबंद कसो आसा हेंच आयज आमकां पळोवंक जाय. तर पयले सुवातेर पळोवया रोमकाराच्या चिटीच्या निमाण्या म्हणजे शेवटाच्या भागांत आमी पावलेले आसा. तुमकां उगडास आसतलो की हांवें सुरवातेकूच सांगलेलें आसलें की पयले 8 आविसोर वेगळ्याच तत्वज्ञाना संबंदी आमकां सांगता. पावलच्या म्हणण्या प्रमाणे आमी आतां झुजान वांटो घेवच्याक उबे रावंक जाय. आमकां आतां त्या जिवितांत चलोंक जाय. आमकां आतां धांवण्यांत वांटो घेवंक जाय. मोगाळ भावणानो, हाज्या पयलीं आमी क्रिस्ताशी कसो वेव्हार करचो हें पळोवंक जाय. मनशाक 2 मनां आसात, एक भायलें आनी दुसरें भितरलें. पयलीं मनशाक भितरलें मन आसलें आनी आतां ह्या सुवातेर भायलो मनीस दिश्टी पडटा. मनशाची परिस्थिती देवाच्या उतरांनूच आमकां दिसूं येता. आनी आतां आमी कुरपेचे कायदे पळोवया. जिवितांत जें कितें घडचें आसा तें सगळें भावार्था वरवींच घडून येता. निमाणे सुवातेर पळोवच्या पयलीं कांय दुसऱ्यो गजाली आसात त्यो आमी लक्षांत घेवंक जाय. एका क्रिस्ती मनशाचो स्वभाव वो ताजें काम आनी ताजें ह्या संवसारांतलें जिवीत कशें आसूंक जाय हें आमी पळोवंक जाय. संवसारांत कसल्योय गजाली संबंदी कायदो करप सोंपो जावन आसा. पूण पावलू तशें करिना. जेजू क्रिस्तान आमकां मोजेसाच्या सुमर्थी पासून सुटका फावो केली. ताणें आमकां दुसऱ्या कायद्या प्रमाणे बांदून दवरूंक ना. जायते अशे क्रिस्तांव लोक आसात जे आपणाक वेगळेच ताणें केल्ले आसा. म्हणजे समाजा पासून ते वेगळे जाल्ले आसात आनी ते म्हणटात की आमी ह्या समाजा पासून वेगळे जाल्ले आसात. मोगाळ भावणानो, समाज तुका कांयच दिवंक शकना. समाजांतलो लोक तुका कांयच दिवंक शकना. जें कितें आमी करतात त्याच प्रमाणे आमकां एक दीस हिशोब दिवचो पडटलो. आमकां इनाम जर मेळटलें तर देवाच्या उतरा उद्देशींच तें आमकां मेळटलें. देवाचो सगलो कायदो ताणें मनशा पासूनच केल्लो आसलो. आयज जरी आमी समर्थी प्रमाणे ना तरी देवाचे कृपे उद्देशी आमी आयज जियेता. देवाची कृपा आमकां कित्याक फावो जाली? आमी कितें बरें काम केलां ह्या संवसारांत म्हणून? ना. आयज जर तुवें तुकाच पळयलो तर सकाळीं सावन सांज मेरेन तुज्या जिवितांत कितलेशेंच वायट येतलें. तुजी चिंतनां वायट जातलीं, तुज्यो कोडण्योय वायट आसतल्यो. पूण देवाची रागाची नदर जर तुजेर पडलेली जाल्यार तूं ह्या संवसारांत उरतलो अशें तुका दिसता? ना, तूं उरचो ना. कारण आमच्यो कोडण्यो तश्यो आसा देखून. रोमकारांक शीट 12 आविसर आनी पयली ओळ. ही ओळ सगल्या ओळी परस म्हत्वाची अशी जावन आसा. तर पळोवया तातूंत कितें बरयलां. म्हणटच भाव भयणानो, देवान केल्ले काकुतेक लागून तुमचे लागीं हांव मागतां तें हें: पवित्र आनी देवाक मानता तसली एक जिवी बोली कशी तुमचेच ताका समर्पण करात. गिन्यान नासल्ल्यांक पुटवता ती भेट हीच. लक्षांत घेयात की म्हणून हें उतर ह्या सुवातेर
म्हत्वाचें अशें आमकां दिसता. पयलीं जें कितें आयलोलें आसा ताका त्या नांवाशी एक करता त्याच पसत हें उतर त्या सुवातेचेर दिल्लें आसा. पावलो ह्या सुवातेचेर म्हणून ह्या उतराक सगळ्या चिटीक एकठांय बांदता. हांव तुमकां सांगता की ही भास कुरपेची जावन आसा, कायद्याची न्हय. ह्या सुवातेर सिनाय पर्वतावेल्या देंवलेले कायदे आमकां पळोवपाक मेळना. मोजेसान आमकां सुमर्त दिली, पूण पावलो सुमर्त विरेत शिकलो. ताणें फिलोमेनाक म्हटलें की तो ताका आज्ञा दिवंक शकतालो, पूण ताणें आज्ञा दिवंक ना. पावलो आज्ञा दिना. तो म्हणटा, हांव विनंती करतां. देवाचे काकुतेक लागून देवाची कृपा आमकां फावो जाल्ली आसा. देव चड काकुतेचो जावन आसा. ताजे कडेन चड प्रमाणांत काकूत भरलेली आसा. म्हज्या मोगाळ भावपणानो, देवान ईद काकूत आयज आमची केली, तुजी आनी म्हजी काकूत केली. कृपा म्हणजेच देवाची दया. ती केन्नाच उणी जायना. आमकां सांगलां की आपणाकूच भेटोयात. सगळ्या आविसरानूच हें उतर आयलोलें आसा. आनी कांय लोक म्हणटात की त्या सुवातेर तें उतर मोनाक सांगलोलें आसा आनी ह्या सुवातेर तेंच उतर खुशे संबंदी सांगलोलें आसा. पूण म्हाका दिसता दोनूय सुवातेर हें उतर खुशे संबंदी सांगलोलें आसा. ह्या सुवातेर सांगता की तुमी तुमचीच भेट करात, म्हणजे तुमी तुमकांच देवाच्या पासत भेटोयात. आनी ह्या वरवीं आमी हेंच परगट करून दाखोवंक शकतात की आमचें मन खुशी आनी पवित्र आत्मो आमची कूड उपेगान हाडूंक शकता. विन्सेंट हाणें कांय पवित्र पुस्तकांतल्यो वळी एकठांय करून ह्या विशयाक परगट केल्लो आसा. आमकां सांगलेलें आसा की आमच्या कुडी वरवीं आमी देवाक महिमा दिवची. कोरिंतकारांक पयलीची 6 आनी 20 ओळ. व्हड किंमत दिवन ताणें आमकां विकतीं घेतल्यात. म्हणटच तुमचे कुडीन देवाक वाखाणात. फिलिपकारांक चीट 1 आनी 20 ओळ. म्हजो खोतखोतीत आवणो आनी बोरवोसो वच की हांव कित्याकूच लजेक पडना आनी हांव मरूं वो जिवो आसूं सदांच आनी अदीक करून आतां सगळ्या बोळान क्रिस्ताक म्हजे कुडीर वैभव मेळटलें. 2 कोरिंतकारांक चीट 4 आनी 10 ओळ. आमचे कुडीत जेजूचें जिवीत दिसती पडच्या जेजूचें मरण आमी सदांच आमचे कुडींत वर्ताव खुशे प्रमाणे वागून आमी आमच्या संपूर्ण जिविताक देवाच्या हातान सोंपोवंक शकतात. हीच आमची पयली सेवा जावन आसा. ही देवाक खुशाल करणारी सेवा जावन आसा. रोमकारांक चीट 12 आनी 2 ओळ. जायते लोक जेन्ना सोबेन येतात तेन्ना ते आपूण भक्तिवंत आसल्या सारके दाखयतात. पूण जर तुमी तांकां रातीच्या वेळार वचून मेवले तर ते वेगळेच तरेचे दिसतात. तांचें जिवीत भायर वेगळें आनी भितर वेगळें अशें जाल्लें आसा. जर तुमकां वायट तरेचें उलोवणें आयकूंक जाय तर असले तरेच्या लोकांच्या मदें तुमी वचूंक जाय आनी सगळे तरेच्यो वायट गजाली तुमकां आयकूंक मेळटल्यो. देवाच्या लोकांनी असले सुवातेर वचूंक जायना. आमी हाजो अनुभव घेतलेलो आसा म्हणून हांव हें आयज तुमकां सांगूंक सोदतां आनी त्याच पसत हांवें हें तुमकां सांगलां. जे लोक म्हज्या तोंडाचेर गोड उलयतात आनी म्हाका शाबासकी दितात तेच लोक म्हजे दुस्मान जावन आसात. तेच लोक म्हज्यो गजाली करतात. ते तोंडार आसतात पूण फाटल्यान तांचें काळीज कुसलोलें आसा. आयज संवसारांत
दोंगेपण बोल्लोलें आसा आनी दोंगेपणान चलपी लोक जायते जाण आसात. एक भावार्थी मनशाक ह्या संवसारांत रावप कितलेशेंच कठीण जाल्लें आसा. सरभोंवतणी वायट लोक आनी मोदें भावार्थी, कितलें ताचेर दूख आनी त्रास येवचे ना. तरी पूण देव तांकां सांबाळटा, देव तांकां आदार दिता. आयज भावार्थीच भावार्थ्याचे दुस्मान जाल्ले आमकां पळोवंक मेळटा. हें कित्याक तर तांच्या मदें खरो देवाचो मोग ना देखून. जर तुमी अशे तरेची मनशां आसात आनी तुमी तुमकां भावार्थी म्हणटात तर तुमी तुमकांच फटयता. कारण भावार्थाचे भितर देवाचो पवित्र आत्मा आसता आनी तो काम करीत आसता. तो ताजें जिवीत नवें आनी नवें करीत आसता. परत आनी परत पावलो ह्या सुवातेर आमकां हेंच सांगता. 2 कोरिंथकारांक चीट 3 आनी 18 अशें तर आमचें मुखामळ उक्तें दवरूनय आमी एका आरशापरी सोमयाची मोहिमा परतून फाकोवन आमी सगलीं ताचे सारकीं अदीक आनी अदीक मोहिमेवंत जावन सोमी आत्मो म्हणटोच हेंच ताचें काम. देवाच्या आत्म्याक आमच्या जिवितांत काम करूंक दिल्या उपरांत देवाची खुशी आमी पारखूंक शकतात आनी देवाच्यो खऱ्यो येवजण्यो मनशाच्या जिवितांत पूर्ण जाता आनी देवाचो खरो मोग मनशाक चाकूंक मेळटा. ज्या वेळार तूं आनी हांव आमी जें कितें नात तेंच आमी आसा अशें दाखलो करता तेन्ना आमच्या जिवितांत देवाची खुशी कितें आसा ती आमी वळखूंक शकतात. एका भावार्थ्यान देवाचे खुशे प्रमाणे ह्या संवसारांत रावूंक जाय. देवाची खुशी ताणें करूंक जाय. हेंच देवाक बरें लागता. संवसारांत भावार्थ्याची खुशी आनी देवाची खुशी जेन्ना सारकी आसता तेन्ना सगळीं कामां सारकीं आनी नीट आनी उत्तम जावंक पावतात. पूण जर आमी चड पवित्र आसात अशें दाखयतात पूण भितरल्यान संवसारीक जिवीत भरलेलें आसा वो संवसारीक जिवीत आमी जियेता तर तुमच्या भितर कांयच बरेंपण आसचें ना. आनी देवाक तुमी फोटकिरी भेटयणारे जावन आसा अशें करतात. पावलो म्हणूंक शकलो की आपूण सगळें करूंक शकता. कशें करूंक शकता तर दोनयार जेजू क्रिस्ता वरवीं, जो म्हाका बळ दिता त्या वरवीं. फिलिपकारांक चीट 14 आनी 13 ही ओळ आमकां अशें सांगता. म्हाका बळ दिता ताच्या सांगाता हांव सगळें करूंक शकता. मोगाळ भावणानो, भावार्थी ह्या प्रमाणे आसूंक जाय. भावार्थ्याची खुशी ह्या प्रमाणे आसूंक जाय. दोनया जेजू क्रिस्ता उद्देशी आमी सगळेंच करूंक शकता. पूण जर दोनी जेजू क्रिस्त आमच्या मदें नाच आनी आमच्या काळजांत तो रावना वो आमी ताका चिटकोन ना तर आमच्यांनी कांयच करूंक जायना. आमी कितें करतले? दोनया जेजू शिवाय आमच्यांनी कांयच करूंक जायना. नेमून आमच्यांनी स्वास सुद्दां घेवंक जायना. जो स्वास आमी घेता तो देवान दिल्लो आसा त्याच पसत घेता आनी ताकाच लागून आयज आमी ह्या पृथ्वीचेर जियेता. पूण मनशाचें मन आयज सगल्या वायटान भरलेलें आसा. जेन्ना वायट पयस जातलें तेन्ना संवसाराचेर शांती उत्पन्न जातली. रोमकारांक चीट 12 आनी 3 आयज कितलेशेच लोक अशे आसात की ते आपणाचें नांव व्हड जावचें पसत वावुरतात. जेन्ना पावलो हें बरयतालो तेन्ना खऱ्यांनीच ताच्या मुखामळाचेर आसरेपण आसलें. कारण ताका खबर आसलें की जायते क्रिस्तांव लोक जे कितें ते नात पूण तशे ते आसात अशें दाखोळ करणारे आसात म्हूण. आयज आमच्या सोबांनी जर आमी पळयलें तर असले जायते लोक आमकां दिश्टी पडटात. तांकां कांयच कळना पूण ते आपूण आत्मीक जिवितांत खूब वाडलेले आसात
अशें ते दाखयतात. आपूण सगळ्यांहून प्रमाणीक आसा अशें ते दाखयतात. आपणाच्या भितर कांयच पातक ना अशें ते संवसाराक दाखयतात. पूण खरें पळयल्यार ते नागवणे, ते चोर, ते फोटकिरे, तांचें जिवीत एकदम कंटाळो येता तसलें जावन आसा. मोगाळ भाव भयणो, खरेंच जेन्ना हांव हीं उतरां तुमचे लागीं उलयतां, हीं उतरां म्हजीं नासून देवाची जावन आसा. रागार जायनाकात. जर आयज तुज्या जिवितान जरी कसलेंय पातक आसत व तूं जो ना पूण तूं तसो आसा अशें तूं दाखोवप करता जायत जाल्यार आयजूच तुजें जिवीत तूं बदलून उडय. देव तुका आदार दितलो. रोमकारांक चीट 12 4 आनी 5 ओळ. ह्या सुवातेर पावलून अशें दाखोळ करून दिल्लें आसा की सोबा ही क्रिस्ताची कूड जावन आसा. कोरिंतकारांक, इफिसकारांक तशेंच कोलोसकारांक बरयल्ले चिटीन पावलून अशें बरयल्लें आसा, सोबा जी क्रिस्ताची कूड आसा तिका कुडी प्रमाणेच काम करूंक जाय. आजोच अर्थ जायत्या सोबांच्या वांगड्यांक हें देणें मेळूंक ना. तुमचे कडेन कदाचित अशें देणें आसत जें म्हजे कडेन ना. कुडीन आमचे जायतीं देणीं आसात, पूण पावलूनय केन्ना सगळ्या देण्याची यादी आमकां दिवंक ना. जशें देवान जांकां देणें दिलां तशें त्या देण्याचो मनशान उपेग करूंक जाय. मोगाळ भाव भयणो, देवान सगळ्या मनशाक एकूच देणें दिवंक ना. जोण एकल्याक वेगवेगळीं देणीं दिल्लीं आसा. देवाचो आनी देवान दिल्ल्या देण्याचो जर आमी सारको उपेग करीत तर आमकां आनी तुमकांय सदांकाल शांती फावो जातली. देवाची शांती मनशाच्यान बिगडावन उडोवंक जायना. कारण ती देवाची आसा. ती बदलना आनी ती कोणूच बदलूंक शकना. हांव जाणा आयज देवाचें उतर तुमच्या घरांत आसा, पूण तुमी ते वेळाचे वेळा वाचिनात. कित्याक? हो प्रश्न तुमी विचारात. देवाची खुशी करात, देवाचें उतर वाचात. आयज जायते दूख त्रास तुज्या जिवितान आसत, चिंतना आसत. आयची कामां कशीं जातलीं हें तूं चिंत्ता जायत. कित्याक चिंत्ता? देवाचेर तुजो भार घाल. देव तुका आदार दितलो. तर मोगाळ भाव भयणो, वेळ सोंपलोलो आसा. ही कार्यावळ आमी हांगा सोंपोवया. तुज्या काळजान आसलेली मागणी आयजूच बरय आनी तूं म्हाका कळय. तर मेळोया फुडल्या कार्यावळीक.